दोनूय जाणटी मनशां ज्यांच्या घरांत चोरी जाल्या ती जाणटी मनशां आनी ती ओल्ड एज होमा आसतात. पूण तांच्या घरांत चोरी जावप म्हणजे कोण तरी दोळो दवरून आसा. आनी हें कितें आयसोलेटेड घर न्ही खंय तरी, हांगा समाज आसा, सरावंडिंग्स आसा क्लियर, म्हणजे कोणें तरी वॉच करून ही चोरी केल्या. तांची ग्रील काडला, भितर आयल्या, गॉदरेज कबड फोडला, लाकडाचें कबड फोडला. ज्वेलरी आशिल्ली more than 5 lakhs, more than 5 lakhs, कारण तांची ती एंटीक ज्वेलरी. ती जाणटी म्हणटरी तांकां याद जायना आपल्याच्या घरांत कितें आशिल्लें तें. हाचेर चवकशी जावचीच जावची. कॅश कितलो आसलो मॅडम? कॅश 50,000 प्लस. तांकां कशें कळ्ळें? फोन आयलो तांकां. आज येवपाची आशिल्ली हांगा, बेश्टे जेवन वचपाची, येता वतात ती. तर ते आयली तेन्ना तांणी पळयलें की लिकर बॉटल्स आसता, बार कबड आसा पळय, तें ओपन आसा, ताका तेकून ग्रील आसा, हाडून काडून दवरला थंय. ताचे वेल्यान दुबाव आयलो. सो चोर सोरो बीन पिवन गेले? सोरो बी पिवन, शुअर.